Mă ce bani bine, Jesu aple caria cu tăsnă, tine zaiți vizmita, zaiți milagre celiu, ani he corun noi ahi ami subotunan poretau, Jesu locang munta, kitiac, loc Jesu lagi, ani gani kuna magtat, Jesu zaiți milagre corun, zaiți dusirang borin corun, te locane porela antoria snati kuna magtat, ani ahi Jesu munta, e prinike făcut ecuț cu na din toată detalul mulți arti Jonasaci, ani aici am îi poile văspând ai colan Jonas Jonasac Dio sancta nimicia gavan otson apun câte sancta de sangung ani Jonas te-a curta ani nimicia loc te manun gata ani prăcit curta magacia bavan boino hiz cu na Jesu locang sancta câte Jonasaci cu na câte Jonasan ecuț da Devan kite sanglale the oson tanka sangle ani Ninive ek gaon joi jaite white chaltale jaite pajorpon chaltale ani jaite chori maramari sogre chaltale tori asna ti ekuch dehacha utarak aikotat ani aple mon bodlung prachit karun lagtat he ami aaj pahile vaspan aikola ani Jesu hens amka sogleyak aiche shubhat manalen munta Jonasa paros odlo eklo asa hanga anto Jonasa amcha sumi Jesu to taka dorun othale othale ani taka moron phawthale pun to monnatla pun jun jan amka sodaitalo hich kuna Jesu aaj amka diung sotta magacha ban boino jaite pauti amche jivitant ami deva lagi kuna magle jadna ami jaite paristhitint samporta जसे कसले त्रास येतात कसले प्रॉब्लम येतात आमच्या जीवितात आम्ही रोखडीच देवाक क्वेश्चन करता देवाक प्रश्न करता देवा तुवें म्हाका हें कित्याक केलें तूं आमकां असल्या परिस्थितींत कस कित्याक वचोंक दिता अशें जायतें आमी प्रश्न करतात आनी त्या वेळार मोगाच्या भाव भयणो आमी आमचो भावार्थ गोट करूंक आमी आमचो भावार्थ आमचो भावार्थ तुवें विभारतात आणि आणि देवाचेर भावार्थोचे सतेर आम्ही देवा लागी कोणा मागतात आम्ही आमकां जाय केदना आम्ही असले वाईट परिस्थितीन संपडले तेदना रोखडीच देवान आमची देवान आमचो आधार केलेलो आमकां जाय देवान रोखडीच आमचे जे परिस्थिती आसा तितूंत ताच्या उतरांनी रोखडेच एकूच एके भाशेन रोखडेच सारकें केलेलें आमकां जाय तेंच आमी पळयतात आनी आमी एके भाशेन देवा लागी कोणा मारतात पूण मगाच्या भावान भयणो देवान आमकां हें देवाचें उतर दिल्लें आसा आनी हें देवाचे उतराचेरूच आमी आमचें जिवीत आदारूंक गरजेचें आनी जेजू आयज आमकां आपयता आमकां सगळ्यांक दिल्लें आसा आमकां जेजून सगळ्यांक दाखयल्लें आसा हें देवाच्या उतराचेर आमी देवा जेजूच्यो जायत्यो जायत्यो मिलाग्री जायत्यो बरेंपण पळयल्लें आसा आनी तेंच ताचेरूच भार दवरूंक आयज जेजू आपयता पूण तरी आसतना जायते पावटी आमी चुकतात आनी आमी देवाक प्रश्न करतात देवा लागी कोणा मागतात तर मोगाचे भावा म्हणणो ह्या प्राचीत काळांत आसात म्हणल्या म्हणटकीर आमी देवा लागीं तीच करपाक मागुया देवाचें हें उतर आमच्या काळजांनी घेवंक देवाचें उतर आमी खालतिकायेन आनी मोगान तें आमच्या जिवितांत आपणावूंक आनी तेन्नाच जेजू जो आमचो सोडवणार तोच आमकां आमचें जिवितांत एक बरो अनुभव दितलो आनी आमी जेजूकूय दुसऱ्यांक दिवंक पावतले तर मोगाच्या भावा म्हणणो हीच कृपा आमी ह्या आयच्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया आमचो भावार्थ जो जायते पावटी आमी जायते परिस्थितीन सांपडटा तेन्ना आमचो भावार्थ देवांत वता पूण आयज जेजू आमकां म्हणटा आपणाचेरूच भावार्थ दवरात आनी आमी हीच करपाक मागुया आमचो भावार्थ गोट करूंक आमचो भावार्थ जेजूचेर आनी ह्या पवित्र पुस्तकाचेर जेजूच्या उतराचेर वाडोवंक म्हूण हीच करपाक ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया